Plots for sale at Dhargal, just 5 kilometers from Mopa Airport. Plot size from 230 to 300 square meters. Starting from just 15,000 rupees per square meter. Call now. In a bid to expedite all the works at Sonsodo landfill site and find solution to the numerous challenges that are impending, the Remediation Chief Minister Dr. Pramod Sawant convened a meeting of the members of the high-powered committee on Sonsodo. Chief Minister Dr. Pramod Sawant said that the committee has resolved to set up 15 TPD biomethanation plant at the garbage dump site within 12 months. कमिटी आशिल्ली बाब लेविन्सन आशिल्लो सीओ आशिल्लो कोटवाले आनी जिसुराचे आमचे मुन्ना इंजिनियर आनी हे सगळे चर्चा जाल्या उपरांत मुख्यमंत्रीन कांय निर्णय घेतलेले आसा ते तुमकां स्वता सांगतले ते निर्णय घेवपाक आमचे बाब विजय सरदेसाय आनी रेजिनाल्डान जे तेंचे कॉन्स्टिट्युन्सी जे मतदारसंघांनी तेजे पेरिफेरीन जे कितें सजेशन्स त्यांनी केल्ले आसा आनी त्याच बरोबर जे सरकारान पावलां घेवपाचें ते ठरयल्लें आसा आयज ते डिसिजन जाल्ले आसा एंड सरकार ह्या संसोडोचे विशयाचेर पूर्णपणे सिरियस आसा एंड खंय लोकांक त्रास जावं न्हय आनी कोर्टाचो विशय आसलो तरी बी सरकार आपल्या रितीनी जे कितें डिसिजन्स घेवंक जाय ते डिसिजन्स ऑलरेडी आयजचे मिटिंगेन आमी घेतलेले आसा परत एकदां आमी ठरयलां की फुडल्या 2 म्हयन्या भितर परत एकदां आमी जे कितें आयज निर्णय घेतल्या ते खंयपत पावल्या ह्या निर्णयाचेर परत एकदां चर्चा करपाक आमी 2 म्हयन्या भितर आमी हे मिटींग घेवपाची मोरलेस इन जुलाय आमी घेवपाची ऑलरेडी ठरयल्ली आसा हांव आतां एकूच सांगूंक सोदतां की जे सजेशन्स परत एकदां जे सजेशन्स जे आयल्या आनी जे टॅक्निकली जे कितें केल्या जे कितें आमकां फिजिबल आहा आनी ज्या तरेन आमी हे सगळें हँडल करूं शकता आमी ह्यो सगळ्यो गोश्टी चीफ मिनिस्टरान ऑलरेडी तांकां मान्यता दिल्ली आसा आनी ते मुख्यमंत्रीन ते फुडें व्हरपाचें ठरयल्लें आसा 2 वर्सांच्या नंतर हाय पावर्ड कमिटी ऑन संसोडो ही मिटींग जाली फायनली जाली म्हणून एक बरें दिसता पूण 2 वर्सां जावप ना म्हळ्यार सरकार 2 वर्सां सिरियस नाशिल्लो संसोड्याचेर अशें सिद्ध जाता पूण इन एनी केस बेटर लेट देन नेवर हें चिंतून आज आमी ही मिटींग जाल्या हातून जे मूलभूत इश्यूज आहात विथ रिगार्ड टू संसोडो एक इज डेली जे 50 टन्स म्हळ्यार 35 टन्स ऑफ वेट वेस्ट एंड 15 टन्स ऑफ ड्राय वेस्ट हाजें डायजेशन ऑर ट्रिटमेंट तो कसो जातलो आज कितें स्टेटस आहा आनी फाल्यां कितें जातलें ऑल द मोर बिकॉज एवरीथींग अंडर ऑफ संसोडो इज बींग मॉनिटर्ड बाय द हाय कोर्ट देर आर सेवरल कमिटमेंट्स गिवन बाय द म्युनिसिपालिटी सम ऑफ देम नॉट केप्ट सम ऑफ देम केप्ट now we intend to see that everything will be kept for which there has to be accountability so we have fixed accountability chief officer of Margao municipality and the pollution control board is going to be accountable for decisions taken today one of which is about setting up of a 15 TPD phase 1 wet treatment plant at Sonsodo high powered committees of main focus asta and kello and 4 मुख्यमंत्र्यांनी ही चेअर केल्ली आहा entire intention was to set up a garbage treatment facility or solid waste treatment facility at Sonsodo ते आज मेरेन जावंक ना आमी सगळे पेरिफेरल इश्यूज उलयल्या आज आमी डिसिजन घेतलां की फेज 1 15 TPD वेट वेस्ट ट्रिटमेंट फॅसिलिटी सेट करतले आनी ताजे खातीर डिसिजन अशें जालां की सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशना कडेन पयशे डेपॉझीट जातले मडगांव म्युनिसिपालिटीचे आनी सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन ताजो टेंडर काडटलें हांव हाजें स्वागत करता कित्याक हो म्हजो ओरिजिनल हें आशिल्लो आनी ते टायमार आमकांय दिसतालें तेन्ना आमचें कावन्सील आशिल्लें तेन्ना सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन म्हणटा तें एक डेडिकेटेड बॉडी फॉर वेस्ट मॅनेजमेंट सो ही वेस्ट शूड नॉट गो इन टू डिफरंट हँड्स इट शूड गो इन टू वन हँड एंड दॅट डिसिजन हॅज बीन टेकन एंड आय थिंक नाव ऑल द इश्यूज डिस्कस म्हणजे हायकोर्टान हे मॅटर फॉलोअप करता आणि हायकोर्टान ताजी नेक्स्ट डेटूय बी केन्ना तरी जुलय म्हयन्यान आसा बट ताच्या खातीर हायकोर्टाची सगळी इन्स्ट्रक्शन्स आमकां जी दिल्ली म्हणजे एक्सेप्ट दॅट सेटिंग ऑफ दॅट प्लांट ते सोडून सगळी थोडीशी डेट पोस्टपोन जाल्या खरें म्हणजे आमी मे म्हयन्यान कंप्लीट करपाक जाय आसलें ते आमी 30 जून पर्यंत ही सगळी कंडिशन जी हायकोर्टान घालून दिल्ली लिचॅट टँक फॉर्म करप थंयसरली शेड बांदून दिवप थंयसरलो रोड कन्स्ट्रक्ट करप त्याच बरोबर आमकां रिटेनिंग वॉल बांदप हे सगळें आमची मडगांवची म्युनिसिपालिटी ही कंटिन्युअसली करता मडगांवचे आमदार बाब दिगंबर कामत आनी बाब आमचे कावन्सील दामू हे सगळे जाण फॉलोअप करून ते करून घेता विजयान म्हटल्या त्या प्रमाणे थोडी कामां केली थोडी उरल्या हांव ना म्हणना थोडी उरलेली आसा
आनी भितरलो खास करून आमकां थंयसर जो 15 TPD प्लांट जो सेटअप करपाक जाय आसलो मेन कंडिशन हाय पावर कमिटीचे ते आशिल्ले ते उरलेले बट ताच्या खातीर आमी आयच्या हितून डिसिजन घेतला की मडगांव म्युनिसिपालिटी प्लांट सेटअप करपा खातीर आमची टेक्निकल गोवा सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन ही टेक्निकल बॉडी आसा ती तांकां टेक्निकली एडवायज आयज पर्यंत करीत आशिल्ले तांच्याच कडेन पयशे डेपॉझीट करप आनी तांच्यांनीच तो टेंडर काडप आनी फर्स्ट फेजींतलो 15 TPD प्लांट जो आसा पळय न्ही हो कन्स्ट्रक्शनाक घेवप थंयसर जेणे करून इन फ्युचर म्हणजे आतां जरी आमी भितरलो 10 टन जो आसा पळय वेस्ट हो आमी सालिगांव व्हरता थंयसरलो आमी स्मॉल प्लांट 5 टन वेस्ट ट्रीट करपा खातीर एक प्लांट थंयसर ऑलरेडी घातला आनी उरलेले 10चो प्रॉब्लेम थंयसर सद्या आसाच आसा आमी ना म्हणना पूण हो सगळो ट्रीट तो सुद्दां जो आसा तो आमी ट्रीट करपाची तयारी केल्या आनी इन फ्युचराक थंयसरलो तरी व्हेलो जाल्यार आमी 15 TPD जो आसा प्लांट सेटअप करपा खातीर ऑलरेडी आयचें डिसिजन जालें रेमिडिएशन बायोमिथेशन प्लांट जो आसा पळय न्ही हो घालपा खातीर तेजी तयारी आतां ते आमी एका एफिडेविटूय दिता आनी आमी तो प्लांट घालपाची तयारी आयच्यान सुरवातूय करता ताच्या खातीर ऑलरेडी टेंडर फ्लोट करप हें सगळें काम हे आमचें सुरवात करतले आनी रेस्ट ऑल थंयसरले जे बाकीची सगळी रिलेटेड टू द लिचेट रिलेटेड टू द सॉलिड वेस्ट म्हणजे चुकून ते आनी एक बारीकसो थंयसर डंप कदंबाच्या जाग्यार आमच्या DMEच्या जाग्यार करपाक लागलो ते तांकां इन्स्ट्रक्शन दिलां की खंयसरूच करपाचो ना शेडर आनी एक घेवन बाकीची सगळी इन्स्ट्रक्शन दिल्या टायम टू टायम हाय पॉवर कमिटी मॉनिटर करतली आनी जेन्ना अजून एक सजेशन केलां त्या प्रमाणे ते काम करून घेवपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी COची आसा मॉनिटर करपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाची आसा ते मॉनिटर करतले आनी टेक्निकल एडवायस जो आसा हो GWMC कडल्यान मेळटलो बट 100% वी आर सेटिंग अप विथ अ न्यू प्लांट इन कमिंग डेज 15 MLD 15 TPD टायम फ्रेम फुडल्या 12 म्हयन्या भितर सेम ते सालिगांव तुमी शिफ्ट करता म्हणटा तो कितलो म्हणून एप्रोक्सिमेट म्हणजे कशें आसतलें सालिगांव फक्त आमी 10 टन सध्या व्हरता इकोच ताच्या पलीकडे व्हरना तो थंयसर इन फ्युचर तो सगळो मागीर हांगासर ट्रीट जावप सेम आयज मिनिस्टर फॉर वेस्ट मॅनेजमेंट दिश्टी पडना मिटींग मिनिस्टर फॉर वेस्ट मॅनेजमेंट आपल्या काही कामाचो भायर आसा ते पर्सनली येवपाक मेळूंक ना ताका ना ही इज द चेअरमॅन ऑफ द वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन म्हणजे मिनिस्टर गरज ना ही कमिटी जी आहा पळय न्ही ती CM चेअर करता कारण CM इज अ चेअरमॅन ऑफ दॅट हाय पॉवर कमिटी High Power Committee, I am Bureli. I had also written to them to have a meeting in between. Kuntari delay zalti, and High Court was monitoring it. Now all the work we are doing all the work. The government is doing all the work. Successive chief ministers, successive minister. As a Kurtari MLA, I have always given support. Each and every assembly, I have seen that my issue is raised. I have taken all assurances right from beginning to the end. Every assembly session, I have never missed. Even the last one you can check. Social position clear करपा. So much we are aware. And कोण NGO येता, NGO येईल मग काय प्रॉब्लेम ना. आमगे थोडे आहे ते समजा ते आपण केलं. सगळं काम आमी करताय. But good. High Court agreed whatever we are doing is right. इतलो इथे NGO भायर रावन उलयताले. NGO उलयनासले. आमगे थोडे आहे ते कुठे सारखे उलयताले की आमी कांय करनाय आमी पयशे खाताय म्हणून. आतां हितू हायकोर्टान जाता ते NGO मागोता कोणे पयशे आयले तेय इन्वेस्टिगेट करे तुमकां कापासतात इतली आहा जाल्यार उलोवपाक मातशें तेय थिंगा हायकोर्टान वेरीफाय जाय न्ही कोण पयशे आयले ते दिसना तुमकां इतलें तूं म्हणटा हायकोर्टान हें केलां म्हणून आतां यू आस्क द NGO यू टेल देम NGO इज क्लाउड अरेस्ट ही हॅज नो इशू द फेलोज हू आर देयर फ्रॉम Kurtori you tell them verify who has taken the money simply you can't make allegation. Every time they are making allegations. Go ahead. Let the big investigation. Come on, let High Court is monitoring. Who has returned money? Let us see. Now, we are genuinely interested in getting the problem solved. It is my challenge as an MLA of Kurtari to see that Shastra is cleared. And we are on the rightest path. How we are on the rightest path? The High Court also has agreed that we are on the rightest path. Otherwise, every time they will say we are on the wrong path. Money is one part. The path is the second issue. And the third issue is that the whole thing as a whole. The holistic thing is end of the day after the garbage, after the dump, legacy dump is removed, the existing garbage has to be, existing garbage facility should be perfect of the Margao municipality. That means garbage coming from the Margao municipality should be properly managed so that Kurtari people have no problem. That's the third issue.
So all these three issues we have discussed today, and we hopefully, we are abreast of the issue, and hopefully every time I make a noise, that how long you are taking to do it? Are you satisfied? Yeah. Let me finish. Why are you in a hurry? I am answering all your questions, boss. So after that issue is settled, then we will be able to have a permanent solution for Sochlo, because Sochlo, end of the day, is creating problem for us. Now you ask me. every time decision for conclusion kind of. I am not satisfied with anything till the issue is over. So every time I am not satisfied for a simple reason. If I am satisfied, the rest will not work. Even High Court has agreed to whatever is happening is right. Everything is right. The path is right. Everything is right. But still, मागते केन्ना काही खावा झाला नाही. आम केन्ना इथं इश्यू खावा झालो तर आमचे प्रेडिसेसर एज एन एमएलए करतली my previous persons who have become MLAs there, tried their best to do it, but they could not do it. I am trying my best, and hopefully during my tenure it is over. It should not go to the next generation. It should be over at least by this generation. That is our target, and we will do it. मागीर पर्रीकार आयलो ताजे मागीर प्रमोद सावंत आयलो आनी आतां परतो प्रमोद सावंत आयलो. 4 मुखेलमंत्री जाले. यू अंडरस्टूड? सो 4 मुखेलमंत्र्यान वचून आमचो जो मेन हेतू आशिल्लो की प्लांट सेटअप करपाचे तें सोडून दुसरें सगळें उलयताले. सो आज बिलेटेडली ही मिटींग जाल्ली. 2 वर्सां जावप म्हणल्यार सरकाराचें इंटेंशन अबाउट सोंसडो सिरियसनेस नाशिल्लें. पूण म्हाका आय डोंट वॉन्ट टू गो इन टू द पास्ट. लेट अस लूक इन टू द फ्युचर. बिलेटेडली मिटींग जाली आनी मिटींग जावन थोडे डिसिजनां घेतली. ते डिसिजनां घेतली ती इम्प्लिमेंट जातकर हांव खूश जातलो. इम्प्लिमेंट जावची म्हणून ताका एकावंटेबिलिटी दवरपाक हांवेंच एक प्रोसिजर तांकां सेटअप करून दिल्लो की एक मनीस रिस्पॉन्सिबल आसपाक जाय, एक मनीस एकावंटेबल आसपाक जाय. कोण तो? इन दीस केस इट इज द चीफ ऑफिसर एंड अंडर द सुपरविजन ऑफ द पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड. कित्याक ह्यो इश्यूज इजिली रिजॉल्व जावपाक. इम्प्लिमेंटींग ऑथॉरिटी कोण जातली? सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन. म्हजें जेन्ना कावन्सील आशिल्लें तेन्ना आमी एक डिसिजन घेतलें की आमचे ग्रांट म्हळ्यार कावन्सिलाचे ग्रांट आमी सॉलिड वेस्टाक दितले आनी सॉलिड वेस्ट फेसिलिटी सेटअप करतले. कित्याक म्हणिल्लें आमी? आमकां आमचे पयशे मोडून थंय कमिशन गावपाचें नाशिल्लें. आमकां जाय आशिल्लें की त्या सोंसड्यार कशें तरी ट्रिटमेंट फेसिलिटी सेटअप जावची. हे कावन्सिलान तें परतें केलें आनी आमी जी सुद्दां करता पळय आतां तें बदलना परतें. हाय पावर्ड कमिटीन डिसिजन घेतलां की GSWMC म्हळ्यार सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाचे आदारान टेंडर सेटअप जातलो. सरकार MMC पयशे डेपॉझीट तांचे कडेन करतली आनी GWMC टेंडर आनी इम्प्लिमेंटेशन ऑथॉरिटी जातली. हाजे खातीर आय एम हॅपी. But I want to see that this should happen in a time-bound manner. I want to remind the government that entire matter of Sasro is under the scrutiny of the High Court. So, जें कितें हांगा उलयता रोखडीच उतरां दिलीं चलचें ना. थंय कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट जातलें आनी हाजेर गोंयान तेल घालून तांकां पळयत रावप हें म्हजें काम आसतलें. आनी सरकाराक सॉलिड वेस्ट फेसिलिटी सेटअप करपाक पूर्ण सहकार्य दिवपाक हांव आसतलों आनी पूर्ण आदार करपाक आसतलो. पूण जंय चुकता थंय पॉयंट आवट करप हें म्हजें कर्तव्य जाता आनी हांव करीत रावतां.